ह्या दिसांनी उजाचे पळयत जाल्यार खुबशे कडेन उजो एकेच बराबर पेट्टा कशें दिसता. लायक मॅनमेड डिजास्टर ओ टेंपरेचर रायज कितें कांय कमना. वॉट इज युअर सी ऑन दीस? कशें आसा त्या हातूंतल्यान म्हाका दिसता मुख्यमंत्र्यान स्वताय वचून सत्री हांगा मुख्यमंत्री आनी आमचे हेल्थ मिनिस्टर आनी थंयची लोकल एम एल ए हांच्यांनी वचून थंय सत्तरी केरी हांगासर बैठक केली आनी त्या नंतर मागीर हेल्थ मिनिस्टर स्वता हॅलिकॉप्टरा भितर सगळे तांच्यांनी प्रवास केलो आनी आतांय मुख्यमंत्री उलयल्या. तातूंत दोन गोश्टी आसा. कारण कशें आसता की बरेच जाण आपल्या भाटा कुशीक कितें तरी उजो घालतात आनी मागीर तो एक एकदा फुडें सरता. आनी एक एकदा कशें आसता की ह्युमिडिटी गोंया भितर चड वाडिल्ली आसा आनी ताका लागून दोनीय हे कारण ते सरकाराचो पूर्ण प्रयत्न आसा की हें जावं जायना आनी तें आटोक्यान येवचें. त्यामुळे सरकार आय सी एम आनी एक स्टेटमेंट केलां की दिसता असो मॅनमेड बांबडो. सो कितली गंभीरताय आसा हेजे स्पेशल म्हणून तर म्हणिल्लें आसा न्ही सरकारानूय ठरयल्लें आसा की हें शक्यतो कोणी करचें न्ही. कारण जाता कशें की एकदां एखाद्या आपल्या भाटा कुशीक जर घालप अशें ठरयलें जाल्यार तो एक एकदां मागीर तो कंट्रोलान उरना आनी त्यामुळे अशा पद्दतीचें सद्याक करचें न्ही. कारण ह्युमिडिटी वाडिल्ली आसा, गरमी वाडल्या आनी त्यामुळे थोडोसो कंट्रोल प्रत्येकान करचो घेवचो अशें म्हाका दिसता. कारण कितें आसता तातूंतल्यान नेचराचोय नुकसान जाता आनी प्रत्येकाची जबाबदारी प्रत्येकान प्रिकॉशन घेवचें अशें म्हाका दिसता. दुसरो आनी तिसरो विशय म्हणल्यार पळयत जाल्यार एक्सिडंट्सूय खूब जाला गोंयांत. आमी पळयता की खंयचे कडेन असो एवरीडे एक्सिडंट दिसता आयकता. वॉट इज युअर सी ऑन दीस? सरकार पूर्ण प्रयत्नशील आसा आनी सरकारानूय ते विशय गंभीर घेतिल्ले आसा आनी सरकाराचो प्रयत्न आसा की शक्य त्यो तें कंट्रोलान येवचें आनी त्या दृश्टीन मुख्यमंत्री आनी ताचे पूर्ण ऑफिसर्स आनी मंत्रीमंडळ ताचेर काम करता. उदकाच्या विशयाचेर उदक कशें आसा की उदकाची हें जें आसा तें थोडेशें सुरळीतपणान जावं जाय. बऱ्याच जाग कशें आसता की लोकली थंयचे जे ऑपरेटींग सिस्टम करणारे जे हे आसा तांच्यांनी सिरियसली. कारण कशें आसा की सगळ्यांक उदक हें सगळ्यांत म्हत्वाचें, त्यामुळे तें सगळ्यांक मेळूं जाय आनी त्यामुळे सगळ्यांनीच तातूंत काम करपाची गरज आसा. जे वॉटर सप्लाय भितर काम करपी जे कामगार आसात बेजिकली ऑपरेट करतात की बऱ्याचदां कशें आसता की लायनी त्यो एकदां ही लायन सोडटात एकदां ती लायन सोडटात त्यामुळे तें ऑपरेशन मातशें बरें जर करूं जाय आनी सगळ्यांक उदक मेळपाक जाय म्हणून प्रयत्न करता. तुमच्याच मिनिस्टर रिसंटली एक म्हणलें वॉटर टँकर माफिया चलता ताका लागून उदकाचे बांय प्रॉब्लम जाता. आतां कशें आसा की डिपार्टमेंटान कितें चलता तें म्हाका खबर ना त्यामुळे हांव ताचेर कॉमेंट करना. म्हजें प्रामाणीक मत आसा की प्रत्येक नागरिकाक उदक लायट आनी रस्ते आनी बऱ्या तरेचे ही वेवस्था जी आसा ती मेळपाक जाय आनी ताका लागून सरकार प्रयत्न करता आनी करत रावचें. लास्ट एक म्हणटा पळय तें तुमचें एक कॉर्पोरेशन अशें आसा जाल्यार गोवमेंटाक प्रोफीट करून दिलेलें आसा लास्ट टायम कोण आतां ही पार्ट तुमी डिविडंड दिलेलें आसा. सो हाव डू यू सी दीस अंडर युअर लिडरशीप? म्हाका दिसता इज नॉट इज द कशें आसा की इज अ सिस्टम. प्रत्येकान सिन्सियरली जर तें केलें कारण एक कशें आसता की EDC एक 2000 नंतर खऱ्या अर्थान म्हळ्यार म्हाका याद जाता की मनोहरभाई पर्रीकर सुरवातीक मुख्यमंत्री जाले 2000 त्या नंतर खऱ्या अर्थान मध्यंतरीचो काळ थोडोसो वायट काळूय EDCचेर आयलो आनी त्या नंतर एक EDCक सपोर्ट करपाक लागून सरकाराच्यो वेगवेगळ्यो स्किम्स ज्यो आसा ते त्या डिपार्टमेंटा माध्यमांतल्यान चालू दरोवपाचें थारायलें आनी बेजिकली सरकाराच्यो ज्यो लँड एक्विशनचे ज्यो पयशे आसतात ते पयशे खंयच्या तरी बँकेन उरताले आनी बऱ्याचदां खबरूय नासताले की खंयच्या बँकेन आसात ते. आनी त्यामुळे आज जर गोंय सरकाराक जर रिकॉर्ड जाय आसत की लँड एक्विजनचे इतले पयशे सरकाराचे डेपोजीट केल्ले जांकां दिवं जाय ते एखाद्या हातून आसात खंय आसात EDCन जर तो एग्जॅक्ट रिपोर्ट जो आसा तो तांकां मेळपाक शकता आनी रिकवरी म्हळ्यार एखाद्या क्लेम करपाक आपले पयशे ते इजियस्ट वे आसता. सेकेंड थींग चीफ मिनिस्टर रोजगार योजना जी आसा ती योजना राबोवपाक EDCक सरकार एडिशनल पयशे दिना. खऱ्या अर्थान ते लेबर म्हळ्यार तो काम करपाक जे कामगार जे लागतात ते EDCच्या माध्यमांतल्यान वतात पण ते EDC हें स्वता सरकाराचें कॉर्पोरेशन आसा आनी त्यामुळे सिन्सियरली सगळे जाण प्रामाणीकपणान काम करतात आनी एखाद्या हातूंतल्यान सगळ्यांनी म्हळ्यार कसलोच भितरल्यान एखादें काम करता आसतना हांव ठामपणान सांगपाक सोदतां की EDC कडल्यान कोण खंयचोच एम्प्लॉयी ही कोणाचीच कसलीच अपेक्षा आसना ती आसूं जायना आनी त्यामुळे सिन्सियरली सगळ्या कॉर्पोरेशनांनी जर अशें काम केलें आसत जाल्यार म्हाका दिसता एक बऱ्या तरेचें प्रॉफीट त्या कॉर्पोरेशनान जावपाक शकता. आनी जशें आतां मुख्यमंत्र्यान म्हणलें की कॉर्पोरेशन हें केवळ प्रत्येक वर्सा ग्रँट दिता ह्या ग्रँटाच्या आधाराचेर चलोवपाचें न करता प्रत्येकान स्वता. कारण इनिशियली जेन्ना कॉर्पोरेशन स्थापन जाता तेन्ना सगळे पयशे सरकार घालता
आणि त्यामुळे त्या हातूंतल्यान त्या सरकारान एखाद्या कॉर्पोरेशनान पैसे दिल्या नंतर ते कॉर्पोरेशन स्वता प्रॉफिटेबल आसूं जाय, निदान ते पैशाच्या हातूंतल्यान म्हणजे आपलं जे किती इन्कम येतात तातूंतल्यान त्या एम्प्लॉयसांचो पगार आणि इतर खर्च जो असा तो ते स्वता त्या कॉर्पोरेशनच्यान जर करपाक शकले जाल्यार सरकाराक एक बऱ्या तरेचो हातभार लागपाक शकता. नाजाल्यार कशें जाता, कॉर्पोरेशनांक उबी करप आनी परत सरकारानूच तांकां ग्रँटी दीत रावप अशें न्हू जाता. तें स्वता सेल्फ सस्टेनेबल अशें जालें आसत जाल्यार एक बरे तरेची हें सरकाराक एक मदत मेळपाक शकता आनी पब्लीक पर्सेप्शन जें आसा तें त्या हातूंतल्यान बरें क्रिएट जावपाक शकता. म्हाका एक कॉन्फिडन्स आनी खूब बरें दिसता, कारण हें कॉर्पोरेशन मुख्यमंत्र्यांच्या मंत्री मंडळाच्या अंडर येता, कारण इट कम्स अंडर फायनान्स डिपार्टमेंट आनी मुख्यमंत्री फायनान्स डिपार्टमेंटाचे मुख्य मिनिस्टर आसात आनी त्यामुळे त्यांच्या हातूंतल्यान त्यांचे सहकार्य त्यांचो बऱ्या तरेचें मार्गदर्शन आमकां मेळत आसा आनी म्हाका एक सॅटिस्फॅक्शन आसा, कारण गेली 3 वर्सां हांव ह्या कॉर्पोरेशनचो अध्यक्ष आसा आनी हें करता आसतना एक बऱ्या तरेचें कॉर्पोरेशन बरें सुरळीत चल्लां अशा तरेची प्रतिमा ह्या कॉर्पोरेशनाची आसा तें खूब म्हाका बरें दिसता. कारण तेचें क्रॅडीट जें आसा तें सगळे आमचे बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स, आमचे सगळे एम्प्लॉईज आनी खास करून आमचे मुख्यमंत्री त्यांच्या सगळ्यांच्या मार्गदर्शनाचेर आमी बऱ्या तरेचें कॉर्पोरेशन चलोवपाक शकले. इवन कोवीड महामारीन सुद्दां म्हणजे बऱ्याचदां कशें आसता की बेजिकली इट इज अ नॉन बँकिंग फायनान्शियल कॉर्पोरेशन, म्हणजे फायनान्स सरकाराक फायनान्स करप, प्रायवेट कंपनींक प्रायवेट एखादें काम करप तांकां फायनान्स करप आनी चीफ मिनिस्टर रोजगार योजना आमचे ओवरऑल जर पळयलें आसत जाल्यार आमी टर्म लोन आनी अदर लोन दितात तेचे आमचे NPA जे आसा नॉन परफॉर्मींग अकाउंट हे खूब कमी आसा, निग्लिजिबल. बट चीफ मिनिस्टर रोजगार योजना तेचे थोडेशे कशें आसता की लोन घेतकच तें भरपाक मातशे बऱ्याच जाण फाटीं फुटी सरतात, त्यामुळे हे सरकारी पैसे आसात आनी त्यामुळे एकट्यान जर घेतलेले लोन जर व्यवस्थित हे घेतल्यानंतर केवळ घेतले आनी सोडून दिले अशें ना, करता सिन्सियरली जर केलें आसत जाल्यार आपलोय धंदो वेवसाय ह्या माध्यमांतल्यान बरो करपाक शकतात आनी ताचो फायदो स्वताय नोकरी म्हणजे स्वता इन्कम मेळतलेच पूण तातूंतल्यान 4 भुरग्यांक नोकरी दिवपाक शकतले आनी सरकाराचें जें अनएम्प्लॉयमेंटाचे विशय आसा तातूंतय थोडोसो बेनिफीट सरकाराक मेळपाक शकतलो अशें म्हाका दिसता. सर आनी एक विशय आसा, लोकसभेची इलेक्शन लागीं वता नॉर्थ गोवा सिटा खातीर तुमचें नांव चर्चेर येता, कशें आसा की जो प्रॉब्लम कशें आसा की हांव म्हाका याद जाता की हांव 2019 12 जानेवारी 2020 भारतीय जनता पार्टीचो प्रदेश अध्यक्ष म्हणून हांवें म्हजी जबाबदारी सोंपयली पार्टीन आनी हांवें तेन्ना पसून आतां पर्यंत सिन्सियरली त्या पोस्ट अध्यक्ष पोस्टार जें कितें काम करपाक जाय तें सिन्सियरली मना पसून हांव काम करतां आनी हांव म्हजें नांव घेवपाक हांव केवळ उत्तर गोंयान फिरता आसना, तूं म्हाका पळयतलो हांव ऑल ओवर गोवा एंड नॉट बिकॉज ओन्ली लोक इलेक्शन. आमी सदांच थरयतात की निवडणूक एक निवडणूक सोंपतकच दुसरी निवडणूक आनी हांवें थरयलें की 2020 जेन्ना आमी हांवें अध्यक्ष पदाची सुत्रां हातीन घेतकच इमिजिएटली जिल्ला पंचायतीच्यो निवडणुका लागल्यो. पण 19 मार्चाक त्या वेळाचेर लॉकडावन डिक्लेअर जालें आनी 22 मार्चाक निवडणुका पोस्टपोन जाल्यो. पण ड्युरींग लॉकडावन म्हाका याद जाता 22 मार्च एक दीस जर सोडलो आसत, जनता कर्फ्यू लागिल्लो तो एक दीस जर सोडलो आसत जाल्यार हांवें केन्नाच घरा रावना. म्हाका म्हणजे कशें आसता की हेल्थूय म्हजे देव सांबाळटा अशें म्हणपाक म्हाका हरकत ना, कारण हांव 24/7 ऑलवेज आसा लोकां मदीं. कोविडान सुद्दां हांव स्वता सगळी कडेन फिरिल्लो, मुख्यमंत्री आपल्या पूर्णपणे ज्या तरेन काम केलें, मुख्यमंत्र्यान पूर्णपणे सहकार्य केलें आनी त्यामुळे पार्टीचें नेतृत्व म्हजे कडेन आसल्या कारणान आमी सुद्दां पार्टीच्या सगळ्या कार्यकर्त्यांनी काम केलें. कोविडान सुद्दां आमी सगळें पळयलें, कारण बऱ्याच कडेन भंय दिसतालो अशा वेळाचेर सुद्दां आमी प्रचार सगळें केले, क्रिटिसिजमूय सोंसलो. पूण जिल्हा पंचायती आमी जिखले, त्या नंतर आमी परतून मुन्सिपाल्टी जिखले, त्या नंतर आमी लोक विधानसभा जिखले, परत पंचायती जिखल्यो आनी आमी सांगिल्लें आसा की प्रत्येक एक निवडणूक जाली की दुसऱ्या निवडणुकीची आमी तयारी सुरू करतात आनी हांवें तेन्नाच सांगिल्लें असेंब्ली जाल्या नंतर आमी आतां लोकसभेची तयारी सुरू केले. म्हजें टार्गेट आसा की हांव निवडणूक जिखपाक आनी हारपाक अशें म्हणना, पूण म्हजें टार्गेट आसा दोनूय सीट जे आसा उत्तर गोवा आनी दक्षीण गोवा हे दोनूय सीट बहुमतान आमकां जिखपाचे आसात आनी गेल्या वेळार आमी एक जिखले म्हणजे 50% रिजल्ट आमी दिवपाक शकले. ह्या वेळार पूर्ण खात्रीन सांगपाक सोदता हांव की 100% रिजल्ट गोंयच्यान मेळटलो आनी परत एकदा नरेंद्र मोदीजींचे हात बळकट करपाक गोंयच्यान दोनूय सीट MP सीट हे आमी निवडून दितले. प्रस्न उरलो म्हजो ज्या वेळाचेर असेंब्ली इलेक्शन चालू आसलें अशा वेळाचेरूय बऱ्याचदां विचारतले की हांव इलेक्शनाक रावता काय कितें आनी त्यामुळे चर्चा ही चालूच आसूंक जाय आनी हांवें शेवट पर्यंत कांयच सांगूं ना, कारण शेवट पर्यंत पयलीं सांगले जाल्यार सगळी चर्चा बंद जाता, त्यामुळे इलेक्शन पर्यंत चर्चा चालू उरूंक ती
आणि त्यामुळे माझ्या तकलेन तरी जर आशिल्ल्या हांव पयलींच सांगपाचो की हांव लढयतां म्हणून इलेक्शन हांवें केन्नाच सांगना कोणाक हांव इलेक्शन लढयतां म्हाका जी जबाबदारी दिल्ली आसा हांव प्रदेश अध्यक्ष आसा म्हजी जबाबदारी दोनूय सीट निवडून हाडपाची जबाबदारी म्हजी आसा सरकार म्हणून आमच्या मुख्यमंत्र्याचें पूर्ण सहकार्य आसा आणि त्यामुळे ते आपल्या हातूंतल्यान वेवस्थितपणे सगळें काम करतात सगळे मंत्री काम करतात तशेंच पार्टीचे सगळे म्हणजे हांव केवळ बऱ्याच जाणांक दिसता की हांवच भोंवता केवळ म्हजे फोटो येतात म्हणून हांव भोंवता अशें दिसता पार्टीचे सगळेच जाण बाबडे काम करतात बऱ्याच जाणांचो फोटो येना आनी खऱ्या अर्थान हांव केवळ डायरेक्शन दिवपाचें काम करता आसतलो खऱ्या अर्थान काम करता तो बुथा वयलो कार्यकर्तो म्हजो मंडळाचो अध्यक्ष बुथाचो अध्यक्ष हे खरें काम करतात पूण तेंचे फोटो कमी येतात कारण हांव लीड करतां पार्टी आनी म्हजें म्हणणें तर सदांच आसता एखादें काम करता आसतना विजय जर मेळ्ळो जाल्यार सगळ्यांचो आनी विजय जर मेळूना आसत पराजय जर एखादो जालो जाल्यार तो म्हजो हें हांव मानता कारण एज अ लिडर आय हॅव टू एक्सेप्ट डॅट की चूक जाली जाल्यार ती म्हजी म्हणून एक्सेप्ट करूं जाय आनी त्यामुळे म्हजो पूर्ण प्रयत्न आसा सकयल भितर आमची जे बूथ सशक्तीकरण आमी म्हणटात ते आमचे बरें म्हणजे गोंया भितर 900 कार्यकर्ते आज आपलो पूर्ण वेळ दिवन सगळ्या बुथांचेर काम करतात आनी बाय मार्च 31 पर्यंत पूर्ण गोंयचे 1722 बूथ आसात ह्या सगळ्या बुथांच्यो कमिटी फॉर्मेशनचें काम चालू आसा आनी खऱ्या अर्थान ते काम करतात थंय सर आनी आमी पळयता आसतना पार्टीचो सिंबॉल म्हणून पळयतात सदानंद तानावडे कोणी हांव केवळ भारतीय जनता पार्टीचो अध्यक्ष आनी त्यामुळे अननेसेसरी जी चर्चा आसा की हांव भोंवता ना हांवें सकाळीं कार्यक्रम केलो आतां हांगा आसा सांजचो आतां साऊथ गोवा वयतलो त्यामुळे खंय लढयतलो इलेक्शन हांव दक्षिणेक उत्तरेक वेगळीच म्हजी जी चर्चा आसा ती कांय चर्चेन अर्थ ना आमचे पूर्णपणे पार्टी म्हणून आमी काम करतात आनी प्रदेश अध्यक्ष इट इज म्हजी जबाबदारी की ती जस्टीस आमी त्या पोस्टाक दिवं जाय आनी खऱ्या अर्थान तो टर्म सोपिल्लो पण ते आमच्या राष्ट्रीय अध्यक्षांचो लोकसभा निवडणूक आयल्यामुळे तो जाणें आमी जून 2024 पर्यंत फुडें धुकल्लेलो आसा आनी त्या मुळे तो पर्यंत त्या खुर्चेर जितलें काम करूं जाय तें पूर्णपणे काम जशी दिवपाचें हांव काम करता पार्टी म्हाका आयच्या वेळाचेर रिस्पॉन्सिबिलिटी दिल्या की हांव प्रदेश अध्यक्ष दोनी जबाबदारी दोनी निवडून हाडपाची जबाबदारी म्हाका दिल्या त्यामुळे म्हजी जबाबदारी दोनी निवडून बट इफ गिवन एन ऑपॉर्च्युनिटी पार्टीचे आजच्या वेळाचेर कारण पार्टीच्यो तिकेटी इन एडवान्स इतल्या पयलीं ठरना निवडणूक डिक्लेअर जाल्यानंतर तिकेटी ठरतात त्यामुळे आयची जबाबदारी म्हजी आसा की पार्टीचे सगळ्या मतदारसंघा भितर पार्टी स्ट्रेंथन करप इन्क्लुडींग बोथ ऑल 40 कॉन्स्टिट्युएन्सीस आनी म्हाका खूब सांगपाक बरें आसा इन फर्स्ट टायम आमी 100% सगळ्या मतदारसंघा भितर कमिटी फॉर्मेशन करपाक शकले आज हांव सांगता की सगळ्या मतदारसंघात इन्क्लुडींग बाणावली वेळ्ळी नुवें कुर्तोरी ह्या सगळ्या मतदारसंघा भितर सुद्दां पार्टीचें ऑर्गनायजेशन बळकट करतलें 100% सगळ्या बुथांचेर आमी मनीस उबे करतले एखाद्या बुथाचेर कदाचीत बाणावले सगळी समिती पूर्ण आसची ना कदाचीत पण एक मनीस तरी थंय आमकां मेळटलो आनी खूब बरें आसा मायनॉरिटी सुद्दां म्हणजे आमचे क्रिश्चन मुस्लीम सगळे एक टायम असो आसलो की आमकां दिसलें की मायनॉरिटी म्हणल्यार तर पार्टीक पयसोचे अजिबात ना आनी पयर आमचे प्रधानमंत्र्यान स्वता भाशणान उल्लेख केलो ज्या वेळाचेर नॉर्थ इस्टाक आमची सरकारां आयलीं तिनूय कडेन त्रिपुरा आसत मेघालय आसत त्या वेळाचेर ताणें थंय त्या वेळाचेर सांगलें नागालँड आसत ताणें म्हणलें की गोंयसून ही सुरवात जाल्ली आसा आयज लोक जे आसा काँग्रेस केवळ मतांचें राजकारण करपाक डिवायड करताले धर्मा भितर आमी ते करणान आमी कामाच्या आदाराचेर एकवट निर्माण करतात आनी ती एकवट निर्माण करपाक आमी शकिल्ले आनी सुरवात आमकां सात गोंयच्यान दिली हें स्वता प्रधानमंत्र्यान उल्लेख केलो आनी त्यामुळे आमी नॉर्थ इस्टाक सुद्दां ज्या भागा भितर 95% मायनॉरिटी आसा अशा भागा भितर सुद्दां भारतीय जनता पार्टी आज निवडून आयिल्ली आसा आनी ती सुरवात जी आसा ती आमच्या गोंया भितर जाल्ली आसा आनी त्यामुळे आमकां गोंया भितर आमी आज सगळ्या मतदारसंघा भितर पाविल्ले आसा आनी म्हाका पूर्ण खात्री आसा बाय 31 मार्च म्हणजे बाकीचे मागीर रडपाक सुरू करतले इलेक्शन जातकच हारतकच तेंच्या डिपॉझिटां वचपाची आसा सगळ्यांची आनी त्यामुळे हल्ल्या नंतर म्हणटात की अचानक ठरयली अचानक म्हणटात सगळ्यांक खबर आसा निवडणूक ही फेब्रुवारी 2024 किंवा मार्च दरम्यान जातली त्यामुळे तांकां कोणेंच आडावनात हें करपाक काम करपाक तेंच्यांनी भारत जोडो केलो हांगासर भारत छोडो सुरू जालें त्यामुळे तेंच्यांनी काम करचें जे कोण न्हिदलेले आसा कारण विधानसभेक खूब जाण आयल्ले जशी अळमी येतात तशें आयले एसएनए कोणाचो आवाज ना तेंच्यांनी सुरू करचें आमी कोणाकूच आडावना न्ही सगळ्यांनी काम सुरू करचें पण भारतीय जनता पार्टी हांच्यांनी सगळें एकवट सुद्दां जालो आसत भारतीय जनता पार्टी स्वताच्या ताकतीचेर दोनी सीट निवडून येतले इतलो हांव ठाणपणान सांगतां पण तुमच्या जेन्ना ज्या नांवाच्या ह्या दिसांनी चर्चा जाता फाल्यां समज तुमकां तिकेट दिली जाल्यार बरें जातली हांवें जर स्पेसिफीक समजा एकाच मतदारसंघान जर काम केलें जाल्यार आज खंय तरी कुजबूज जाल्या की हांव थिवीन लढोवपाक सोदतां म्हणून आतां इलेक्शनाक एसेंब्ली वचून 4 वर्सां आसात त्यामुळे कोण केन्ना खंय लढयता
इतले बेगीन चर्चा कारण हांव चूक म्हणना कारण पत्रकारांचे परसेप्शन क्रिएट करपाक जाय ते जर केले नसत जाल्यार ते पेपराचो एक खप वाडूंक नाका तर ते जावं हांव काय म्हणना हांव अशें म्हणना की बरें बरो जाय कारण पत्रकारांच्याच तुमच्याच माध्यमांक लागून आमी थोडे पॉप्युलर जातात ना जाल्यार तुमी जर कारण की ते एखादी एक दीस तुमी वेगळें बरयलें म्हणजे आमी तुमच्यात अजिबात हे करपाक ना कारण तुमचे पत्रकारांचे काम हे लोकां पर्यंत पावोवपाचे ते काम तुम्ही पावयत असाल तुम्ही सगळे पत्रकार गोयचे हा बाकीचं उलय गोयचे तुम्ही सगळे जण इलेक्ट्रॉनिक मिडिया प्रिंट मिडिया बऱ्या तरेन तुम्ही काम करतात तुमच्या सगळ्यांचे अभिनंदन गेली 3 वर्सां बऱ्या तरेन तुम्ही सहकार्य केले आणि मलकम पॉप्युलर गोंयभर केलं आणि त्यान सुरुवात तरी कोणे केली की हा इलेक्शन रावता काय म्हणून चर्चा तुम्ही सुरू केली म्हणून तुम्हाला सगळ्यांक धन्यवाद हा पळय हांव पार्टीचो अध्यक्ष असा हांव ह्या वेळेर काय आयज उलोवंक शकना जेवढा वेळ येतात त्यांना उलयता आयज म्हजे काम असा म्हजी जबाबदारी असा पार्टीचो अध्यक्ष त्यामुळे हांव ते काम करतो थँक्यू तुम्ही धन्यवाद.